बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दार तुझ्या आत्म्याक आणि सगळे नवे जावन येतले. आणि संवसाराचे रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें तें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याच्या बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दुखेचे विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजान थावन दूख दवरतां. म्हजी पातक्याची काकूळट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या योजना पासत आमच्या सर्गीच्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सुगर जाता तशी संवसारान जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. अस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदय तुजो पूत जेजू. भागिवंत मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गारीक सायबीन मागणें. तुज्या आसऱ्या खाल आमी रिक्तांव हे भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा तूं करिनाका आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली. ही आनंदवती आनी भाग्यवंती आमकारी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विश्वासान भरता. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळण्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच उठोवंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवंक पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. साबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमयावांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. कश्ट उपराध मदें सोंसणीकायेन देवाचे खुशेर राजी जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावणा जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. यारांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर फावूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मोल लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सोदतां त्या घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. म्हजी निमण घडी पर्यंत, हांवें निमणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदारीचे माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया.
सर पदवेदारांनी खाकुचरा देवा जाणे मनशा कुळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय आंवकार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमकां तुका प्रार्थांव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. अर्गां आनी आंगोण्यो. अर्गां दिता एक व्यक्ती ताका बरें काम मेळ्ळ्या पासत भुरग्याचें दान एकल्या व्यक्तीक मेळना ती सावीन मायक अर्गां दिता. कोवीड रिपोर्ट नेगेटीव आयल्या पासत एक व्यक्ती सावीन मायक अर्गां दिता. कोवीड-19 पासून सुटका मेळ्ळ्याक एक व्यक्ती सावीन मायक अर्गां दिता. कुटुंबाचेर जायतें बेसांव पडलां देखून एक कुटुंब सावीन मायचें विश्वासान अर्गां ताका दिता. तशेंच एकलो व्यक्ती ताका जोर ताप आयलो आतां तो बरो आसा त्या देखून देवाकान सावीन मायक अर्गां. थोडे आगोण्यो. 49 वर्साची एक स्त्री तिका जायते फावटी हाय प्रेशर जालें ते गोळ येवन सकयल पडटा तर तिचें हाय ब्लड प्रेशर बरे भाशेन जावच्याक ती विनंती करता. आर्थीक परिस्थिती बरी ना त्या देखून बरें काम मेळच्या पासत एकलो निवेदन करता. एक स्त्री तिच्या नाकान रोगत येता आनी सदांच तकलीफ पडा आसा त्या देखून सावीन माय कडेन विनंती करती बरी पासत. जायते लिगल प्रॉपर्टी मॅटर्स आसात ते सोयस्कायपण सारके जावच्या खातीर आनी बेगीनच्या बेगीन हे सगळे मॅटर तावन सुटका मेळच्या पासत एकलो व्यक्ती सावीन माय कडेन विनंती करता. ही गरजेदान एक व्यक्ती पयस गेला परत्यान ही गरजेक फाटीं येवच्या खातीर एक कुटुंब मागणी करता. एका स्त्रियेक श्वास घेवंक जायना सारकें आनी हरदें दुखता तिच्या पासून आमी मागुया तिच्या बरी भलायके पासत. एक कुटुंब आसात त्या कुटुंबान 4 भुरगीं. थोडेच दिसां पयलीं तांची आवय देवादीन जाली तर त्या कुटुंबाक सवस्काय मेळोवंक आनी भुरग्यांक धैर्य मेळच्या खातीर आमी मागुया. 26 वर्सांचे एक चेडूं लायफ पार्टनर ताका जाय आनी बरो लायफ पार्टनर मेळच्याक तें चेडूं आशेता तिच्या पासत आमी मागुया. मागया एका व्यक्तीक कोवीड-19 पॉझिटिव्ह आसा तो तर ताका ताची आदली भलायकी मेळच्या खातीर तो विनंती करता. खाजारीपणाच्या जिवितांत थोडे प्रॉब्लेम आसात ते बऱ्या भाशेन सांबाळून मुखार सरच्या खातीर त्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. तशेंच ह्या पॅन्डेमिकान जायते प्रॉब्लेम सुरू केला त्या देखून सगळ्यांक पासत मागया. कोण हॉस्पिटलांत आसात कोणाची सर्जरी जावच्या खातीर आसा कोणें आमकां मागोवंक सांगलां या कोणा पासत मागचें आमचो कायदो जावन आसा त्या सर्वां पासत आतां नोवेनाच्या वेळार आमी खेरीत भाशेन मागुया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पात्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एका कुतेचे माये चुरचुरे कर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचालेली आश्रय आनी बरवाश्या पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवा दितां दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळटीन हो विश्वास तुजे थंय
खात्री जशें हांव सत म्हणटा म्हज्या सस्वासांच्या कोटा जायते फावटी आदी निर्भाग जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर फात्योन. पूण भियेता पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागणो जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर व्हरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी खेळना म्हाका तो मेळोवंक अदी करूंक एमकोणाच्या चुपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्भिनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान वरये कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान मरये कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान मरये कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्र्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरये आदार दी दडोश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कोर ओस्कोत कालचंच्यांक माग करचे पासून ज्या शरांती देवाच्या मुन्याऱ्यांची विनोद कोर सगळ्यांक देवा पिटवलेल्या ओस्त्र्यां पासून फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आल आशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो ये सायबिनी. आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंटिनी. प्रार्थुया येसुमिया जीव क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो सांग तिच्या मायपणाचो आळशिरो भोगूंक फावोंक सदां काळ फळ तुजे सुरणीचो तूं जो जियेताय आनी राज चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. Pasun sorgani tu Jesus. Pois mon corta mor corvorian, cine costorian. Qual mai ustonata, or sola moi mecha. Sambal muso Soplay tamboy langkau Sorgi satsman tuzmogani Onot pasolaka क्रिस्ता सोमे म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो एकलो तर नोटो सोलो म्हज्या लागीं येवन म्हणा लागलो फादर ह्या संवसारांत कितें घडटा इतले म्हयने जाले म्हाका काम ना घरां सगळीं दुयेंत आसात भियेतात आमी कितें करूंक जाय त्या सोल्याक हांवें सांगलें देवाक अर्गां दी. तो म्हणा लागलो फादर देवाक कित्याक अर्गां दिवंक जाय हे सगळें कोश्ट म्हज्या जिवितांत कित्याक आयला आनी तूं म्हणटाय देवाक अर्गां दी. देवानूच धाडलां हें सगळें कोश्ट म्हज्या जिवितांत. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो ताणें म्हणलें आमकां सारकें दिसता
जायते फावटी आमी चिंता हे कश्ट अनवार आमकां देव धाडटा आनी देवान धाडलें देखून आमी चिंता हें सगळें देवाची कार्य आनी ताणें सारकें करूंक जाय. पूण देवान आमकां हें सगळें धाडूंक ना. हें सगळें आमी आमच्या जिविता वरवीं करता. आमी मनीस बुदवंतकाय म्हणून आमी चड देवा परस हुशार म्हणून आमी चिंता. आमकां देव नाका. देवान म्हाका शक्ती दिला. हांव म्हजो गिन्यान मोतीचो चड आनी चड वापर करतलो आनी हांव संवसारा फुडें आनी मुखार वेतलो म्हूण ही चिंतना आमच्या मोतींत येतात. आनी तशें करीत आसतना मनीस देवाचो विसर घालतात. म्हाका देवाची गरज ना. ह्या संवसारांत सगळें सायन्स आमकां सगळें बरे भाशेन शिकयता. मनीस कसो जल्मलो, मनिसाची उत्पत्ती कशी जाली, सायन्स आमकां शिकयता. आमकां देवाची गरज ना म्हूण जायत्या जाणांक भोगता. त्या देखून अर्गां देवाक कित्याक दिवंक जाय? देव बरो आसा जाल्यार म्हज्यार आमच्या देशाचेर हे सगळे कश्ट येवचे नासतले. पूण हे कश्ट देवूच आमकां धाड दिता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी पळयता देवान आमकां रोसलां आनी जेन्ना देवान आमकां रोसलां ताणें आमकां ताचे सारकेच रोसलेलो. आनी मनीस म्हूण आमकां ताणें निर्मयलो. आनी निर्माण केल्या उपरांत आमकां ताणें एक स्वातंत्र्य दिलें विचार करूंक. बरें कितें आनी वायट कितें ताची समजणी आमकां दिली. आनी म्हणून हांव म्हज्या जिविता वरवीं बरें करता या वायट करता. बरें केल्यार हांव फुडें सरतां, वायट केल्यार हांव फाटीं उरतां. त्या देखून म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जर मनीस पळयत की ताची उत्पत्ती जी आसा देवानूच ताका रोसला आनी तशें त्या भाशेन तो चलता जाल्यार ह्या संवसारांत स्वर्ग जाता आसलेलें. पूण मनीस त्या भाशेन चिंतिना. मनशांची चिंतना वेगळीच. पोरण्या खोरार आमकां दिसून येता कशें मनशांनी व्हडलें एक टावर बांदूंक येवजिल्लें. टावर ऑफ बेबल ताका म्हणटा. कित्याक स्वर्गार म्हाका वचूंक जाय, देवा लागीं वचून म्हाका चिंतूंक जाय म्हूण तांकां भोगलें. हें एक तांचें सोपान जावन आसलेलें. आनी तें सोपान डायरेक्ट संवसारांतल्यान स्वर्गार पर्यंत म्हाका वचूंक जाता जाल्यार कितलें अदीक बरें म्हूण ताका भोगलें. पूण तशें घडोवंक जावं ना. आमकां पवित्र शास्त्र सांगता कशें तें परिपूर्ण तांची येवजण करूंक जावं ना. कित्याक ती येवजण सारकी नासलेली. मनशाचें चिंतप सारकें नासलेलें. मनीस ह्या संवसारांत जेन्ना बरें करता तर संवसाराची प्रगती दिसून येता आमकां. पूण जेन्ना मनीस सारकें करिना तेन्ना ह्या संवसाराची निसंतोन जाल्ली आमकां दिसून येता. इतल्या वर्सां जावन मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी ह्या संवसाराचेर मनशान जायतें आक्रमण केल्या. संवसाराची देखरेख आमी करूंक ना. संवसार आमच्या हातान देवान दिलो आनी म्हणून ताका ह्या संवसाराचेर तुमी कार्यभारी. तुमी ह्या संवसाराक पळोवंक जाय. जर मनशाच्या हातान येदो व्हडलो संवसार दिल्या उपरांत मनशान जर ताचें सांबाळ करूं ना जाल्यार चूक कोणाची? मनशाची या देवाची?
मनशाच्या हातान दिताना बरो संसार दिल्लो, बरें झरी, उदक, फळां, संवसाराचे वयर जानवरां, पक्षी, उदकांत मासल्यो, हे सगळें देवान निर्माण करून ताका दिलो. पूण मनशान ह्या संवसाराचे देखरेख करुना, पूण स्वताच म्हाका चड आनी चड पयशे जाय म्हूण ह्या निसानाचे ह्या संवसाराचें ताणें निसांतन केलें. आनी आमकां दिसून येता ताची प्रक्रिया आज आमी भोगता. हे वादळ, हे कॉस्ट, हे पॅन्डेमीक जर आमकां हें दिसून येता जाल्यार हे ह्या पासून कित्याक मनीस खंय ना खंय जाल्यार चुकलो. आजय मनीस चिंता हांव आनी एक मनीस तयार करतलो, आनी त्या विशयी ताची जायती चिन्नां आसात. पूण देवान निर्माण केल्लें तें मनशान निर्माण करूंक जायना. आनी निर्माण करीत जाल्यारय तें सारकें जावचें ना. ह्या संवसाराचें सगळें निसंधान जातलें, नश्ट जातलें संवसार. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेन्ना मनीस देवान सांगल्या भाशेन चलता जाल्यार ह्या संवसारांत सर्गीचें राज स्थापीत जातलें. पोरण्या कोराराम आमकां जायत्यो काणयो आसात. जेन्ना जेन्ना राजान देवान सांगल्या भाशेन, प्रवाद्यान सांगल्या भाशेन, मालगाडे लोकांना सांगल्या भाशेन ते राजा चल्ले जाल्यार त्या राजाचें, ताच्या देशाचे उन्नती आमकां दिसून येता. जेवा दावीद रायज देवाच्या सांगल्या उतरा प्रमाणे चल्लो, ताचेर देवाचें बेसांव आसलेलें. जेन्ना आनीक लोक राजा येता आनी देवान सांगल्या भाशेन तो आयकना जाल्यार त्या राजाचेर कॉस्ट आयलेले आमकां दिसून येतात. हे कॉस्ट कोणें धाडले? देवान धाडूंक ना, पूण तो आपल्याकूच धाडटा. मनीस निर्माण करता हें कश्ट. जर हांव बसतो एक झाडाच्या फांद्यार आनी तीच फांदी हांव मोडटां जाल्यार हांव जमनीर पडटलों. कित्याक हांव बसलेल्या फांद्याचेरच ती कातरता हांव फांदी. म्हूण म्हजें कितें येवजण आसा तें देवाच्या येवजणे प्रमाण ना जाल्यार तें ह्या संवसाराच्या विरोध वेता. आनी हे सकट आमी जेन्ना पळयता मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी खरेंच देवाक अर्गां दिवंक फावो. जायते तरणाटे म्हणटात अर्गां दिवची गरज ना, आनी ह्या काळार अदीक करून आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. अर्गां ह्या पासत कित्याक ह्या संवसारांत कितें घडटा तें मनशाच्या वरवीं घडलें वायट, पूण बरें तें घडटा तें देवाच्या आशिर्वादान घडटा. मनीस कितलो फातकी आनी कितलें वायट तो करता तितलेंच बरेंपण हाडूंक देव मुन्यारेक धाडटा, मार्गदर्शन दिवपाक धाडटा. पूण आमी तें आयकूंक जाय. देवान हर एकाच्या काळजान ताचें कॉन्शियन्स दिला, आनी कॉन्शियन्सा प्रमाणे एकलो व्यक्ती चलत जाल्यार सोयस्काय आनी समाधान ताका मेवतलें. कित्याक तो ताच्या वाटेर चलता, देवान दाखयलेल्या वाटेर चलता. पूण जर एकलो मनीस ताचें कॉन्शियन्स कितें म्हणटा तें आयकना जाल्यार म्हाका कॉन्शियन्सची गरज ना, म्हाका आस्पोदिकाची चड गरज आहा, म्हाका पयशाची चड गरज आहा, शॉर्टकट मार्गान म्हाका पयशे अदीक मेळ्ळा जाल्यार के कुटुंबांत हे पयशे उरचे नात, कुटुंबांत समाधान आसचें ना, कुटुंबांत नाश जातलें. हे जायते फावटी आमी पळयता. व्हडलीं व्हडलीं कुटुंबां बरे भाशेन आसलेलीं, पूण जेन्ना तांणी देवाचें उतर आयकूंक ना, ताच्या नेक्स्ट जेनरेशन, ताच्या उपराच्या पिडेंत आमी पळयता जायतें दुयेंस, जायतें नुकसान तांकां भोगोंक लागता.
ह्या संवसाराची आमी वाट सोरे मोगाच्या भावांनी भयणीनो. आमी स्थानीक न्हय, थोडेच दीस आमी ह्या संवसारांत आसतल्या आनी जितलें बरेंपण म्हाका घडटा ह्या संवसारांत करूंक तितलें हांवें केल्यार फुडचे पिडीन ती म्हाका अर्गां दितली. म्हणटाली आमच्या पुर्वजांनी बरें करून दवरलां तें देखून आमी आज सुशेग आसात. फुडच्या पिळे पासत हांव कितें बरेंपण करूंक सोदता. हे संवसारांत म्हाका जायते कश्ट आनी आसात वय, पूण म्हज्या पुडचे पिडीक हे कश्ट येना पासत हांव ह्या संवसाराची देखरेख कशी करतलो. आज आमी चिंतून पळोवंक जाय. हर एक वस्त जी हांव बरी करता ती देवाक मान वता. एकलो मनीस म्हाका सांगूंक लागलो, न्हंयच्या तडयेर आमी चलता आसतना ताणें एक प्लास्टीक उदकांत घातलें. हांवें ताका सांगलें की हें तुवें केल्लें सारकें न्हय. तो म्हणूंक लागलो, फादर तें वेतोलें उदकांत, दर्यान वेतोलें. हांवें ताका सांगलें वय दर्यान वेतोलें सारकें, पूण ते दर्याच्यो मासल्यो ते खातल्यो आनी तीच मासली मागीर आमी खातल्यो. तें नुस्तें आमी खातल्यो आनी तें प्लास्टिकाचें पॉयजन जें आसा आमच्या कुडींत वेतलें. आमी कितलें जागृत आमी रावूंक जाय. आमी कितें करता तें ताचो परिणाम जावंक पुरो आमचेर येवचो ना, पूण आमच्या भुरग्यांचेर येवंक साध्य आसा आनी तें आमी चिंतून पळोवंक जाय. आज आमी देवाक अर्गां दिवया, कित्याक ताणें आमकां हो बरो संवसार दिलो, ताणें आमकां रचलें आनी त्या पासत आमी तेचे सारके जावचे खातीर देवा लागीं सायबीण मांय कडेन विशेश बरी मागुया. आमेन. मागणे ये भोव कोणवाळे आमकार मारये, उगडास दोर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उलामून केन्नाच आयकून येवंक ना. ह्या बोरवाश्या रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माय म्हजे, तुजे सोरशें हांव येता. हांव पातकी आनी तुकेस तुजे मुखार उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरव करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणे. एकाकूच रस सोम्या जेजू गणित आसलेल्या काकळुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अवचपांच्या आल्तरा वयल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मोदें संवसार सोंपो पर्यंत तुज्या दुळप दोयाळपणान आमचे मोती गिन्यान वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणांची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या तोरबळान सगळ्या कोणिस्तांतांतली आकांतांतली आनी फातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजे मागणे आयक आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सोमी आसून तुमचे थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अणवत आदारांत भाग्यवंत सदांच आमकां मरयेच्या ती निवारूंक ह्या खाळाच्या खोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमच्या मदें आसूंक तुमकां राखूंक तुमचे विशीन तुमकां बाळगूंक तुमचेर मुखार वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जी येता आनी राजवट करता सासण्याच्या सासनाक आमेन. शाश्वत
आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वर देवन आनी सदां काळ थोगोंक Amen. Moi powieci kartał, duporwiacia doliny. Solesa swoda daraczy mai, sorportucia payalagi. Tuji wingin balong tuso, Orong tuja surdu kanto, Credo santos coldo tuje, Mari tu caste cove. Media voltea sacramenta, Sorbot namaskar koya, Pria pornia da plače podle, Novia ridia dalja, Oskot visvjaka dar divča, Kavartan sot manuja, Soše papak taše putak, Unudani stupiza, Naman vornod pogli prata, Fakon kazal divina, Bogaj palub sanje pelja, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया हे देवा ह्या वचपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगून तुजे सोडणीचो फळ तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. Amen. सदैव जावन देव सदैव जावन ताचें पवित्र नांव सदैव जावन जेजू निस्तेव आनी निसमनीस सदैव जावन जेजूचें नांव सदैव जावन ताचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावन ताचें भोव अमोलीक रगत सदैव जावन जेजू आल्तारा वयल्या पवित्र साक्रामेंतान सदैव जावन पवित्र आत्मो बुजवंडार सदैव जावन देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी सदैव जावन तुजें भोव पवित्र आनी निश्कळंक करबे संभव सदैव जावन तुजें आनंदवन पुरी आत्म्या सयत सर्वरप सदैव जावन मारयेचें नांव यावकार आनी माय सदैव जावन जेजू तिचो भोव निर्मळपती सदैव जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तांताय. My bogal my sundari, adar mata wadagi, kota vir vichita mari, pau my pau pratawami,
Maria Pau tu pawang kau, Maria Pau tu pawang kau, Pau soroi usga kontini, Maria Pau pratawani, Maria Pau tu ke kontini, pides tang korvoriani, falja vistan Jerus vada, golai din som dos portu, Maria Pau tu pawang kau, Maria Pau tu pawang kau, Pau soroi usga kontini, Maria Pau pratawani, Yagni kan Pau matituina, Oksai bagras portian, Amitan cipol kun gaitya, Sanghatin supi sorga, Maria Pau tu pawang kau, Maria Pau tu pawang kau, Pau soroi usga kontini, Maria Pau pratawani, Maria Pau ang God na storya, ang chikay sa angela, tangkay tuja de malasya, pagkasambay by dito niya, Maria Pau tu pawang kau, Maria Pau tu pawang kau, Pau soroi usga kontini, Maria Pau pratawani. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.